म्हणजे करसवडे जंक्शन आसा त्याचे राईट सायडीक उदीक स्टॅग्नंट जाल्लें आसा आनी उदीक तें पासार जायना आनी ताका लागून डेंगू मलेरिया ह्यो दुयेंसां वाडूंक शकता. खूब तेंप जालो त्या खातीर कितें केल्लें बी तुमी जेन्ना थंय हायवेचें काम चालू जाल्लें तेन्नाच्यान हो प्रोब्लम इशू येत आसा. त्या खातीर आमच्या आमदारान तसो तो प्रपोज केल्लो आसा क्रॉस ड्रेनेज केलेली आसा. तेन्ना तितली ड्रेनेज जावन आसा तेजेर तेंच्यांनी कन्स्ट्रक्शन केल्लें. आतां तेजेर प्रपोज करून तो फूल क्रॉस ड्रेनेज तेंच्यांनी हें केल्ली आसा आनी तो एस्टिमेट जावन फायनान्शियल अप्रुवलाक आसा. जेन्ना फायनान्शियल अप्रुवल जातलें तेन्ना तो कन्स्ट्रक्शन जातलें तेजें आनी तेजो एक सुटावो जातलो तेजो. आनी डेंग्यू आनी मलेरियाच्यो केसीस सद्या वाडलेल्यो आसा. हांव प्रत्येकाक सांगूंक सोदतां की एज अ मुन्सिपाल्टीची आनी हेल्थाची ती हें नासतना रिस्पोन्सिबिलिटी प्रत्येक सिटिजनाची आसा की तेंच्यांनी आपले जे घरा कडेन सायडीक खंय स्टॅग्नंट उदक उरता पळय तें तेंच्यांनी खाली करचें. इवन टायर्स नाल्यार कोकोनट शेल नाल्यार तेंचे वाजीस आसता पळय ते तेंच्यांनी खाली करून दवरचे. कित्याक इवन एका पर वीक उदीक चेंज करीत रावपाक जाय. प्रत्येक गजालीन जें उदीक आसता उदक उरता पळय तितून मलेरियाचे जे मस्किटोज आसा ते ब्रीड जाता तशें डेंग्यूचे ब्रीड जाता. ते कमी करपा खातीर आपणे क्लीन दवरपाची ही आपले सरावंडींग एरिया आसा ही क्लीन दवरपाची आपण प्रयत्न करपाक जाय प्रत्येकान आनी आपल्या क्लिनिनस दवरचे. हे हांव सगळ्यां कडेन सांगूंक सोदतां की तेंच्यांनी आपले प्रत्येकान आपली करची.